ये म्हज्या जेजू म्हाका काळें जालें, ये म्हज्या जेजू म्हाका काळें जालें, म्हजो पांय गेलो मू, म्हज्या दोंपराक त्या गायन कालें केलें गी, ह्या गायक कालें सुरू जालां गी, म्हाका गोत्तू ना बा, म्हाका गोत्तू ना, ह्या गायन म्हाका कालें केलें गी, त्या गायन कित्याक गुड्डयलें गी म्हाका कळना, म्हजे दोंपार गेलें मू, म्हजो पांय गेलो मू, त्या गायक हांवें खावंक दवरलां, नीस दिला, बात्यान घालां, तण घालां, ह्या गायक कालें सुरू जालें गी, ताचें शेण काडलें, गोठो धुलो, ये गाय तूं कित्या अशें म्हाका केलें, ये गाय, ह्या गाय, ह्या गायन गुड्डोवन न्ही गी, देखून तूं म्हाका सकाळी दांत मुखार सांगतात, तेदोण म्हाका गुड्डोवन तशें जालां ह्या गायन, ते कालें केल्यार ही समा जायना, तुमकां गोत्तागी म्हजे दांत कित्या मुखार म्हणून त्यात गायन गुड्डोवन तशें जाल्लें गोत्तागी, तुमचे कितें गांडीक आसात गी दांत पुरा, म्हाका दांत मुखार सांगतात, न्हय माथ्यार आसात गी तुमचे दांत, दांत मुखार दांत मुखार सांगतात, एक दीस मोर्चा पयलीं तुमचेय मुखार जाताले, सांगा सांगा तशेंच सांगा, तुमी कोण सांगल्यार हांव दांत समा करना, देवान दिल्ली सोबाय तितू पुरो म्हाका, ह्या गायक आतां कितें करचें पळयता, सकाळीं उठून पळयता हांव ह्या गायक, ह्या गायन म्हाका कितें अशें केलें घेवन, इतलें बरें घेवन पोसलें ताका, इतलें बरें पळयलें, ताच्या वस्त्राक सयत इतलें बरें पळयलें, येद्दोळी करिनातलें अशें बरें ही गाय म्हाका कितें अशें करता म्हाका कळना न्ही ह्या गायची, कोणें गायक म्हणी मारला गी, तो राग म्हजेर काडला गी ताणें, म्हाका गोत्तू ना, गुड्याक सोडल्या तें. आं आतां उडास आयलो, गायक काल हांवें कृष्णप्पाच्या गाद्यांत वोलोमें गेल्लें, आं कळ्ळें म्हाका, कृष्णप्पाच्या पुतान बोडी उडयल्या जायचे, फाल्यां शिकयता, गायच्या काणाक एक लोणाचें आसा, बँकाक येता पयलें, थंय सांगता हांव वचून, गायन म्हाका खोट घालां, तुमी इतलें लोण दिलां, कृष्णप्पाच्या पुतान गायक मारलां, तशें म्हाका गाय दूद दिना, म्हाका लोण भरूंक खंडीत जावचें ना, दूद दिना जाल्यार म्हाका बिलकूल जावचें ना, हांवें कशें लोण भरचें, हांव खंडीत बरयना, कृष्णप्पाचो पूत तूं बरोवन दी, म्हाका कितें, हांव फाल्यांत हांव दूदय काडिना, गाय सरशी न्ही वचना, खंडीत खंडीत आजच राती वचून आत्तां वचून सांगून येता गाय कडेन, फाल्यां शीद कृष्णप्पाच्या घरा वचून दी, म्हाका पडोवन वचना, म्हाका गाय कित्या ही गाय गुड्डयता ती गाय, म्हाका लोण भरूं जावचें ना बा, म्हाका साद्यात ना, लोणार तुमी म्हणी गाय काडये नाका जायते, कोट घालची गाय दितात, लोण भरूं जावचें ना, ताच्यार न्ही 4 टायरांचे एक गाडी म्हणी हाडल्यार ना तांतू जाल्यार औशेद बेण्णी ब्रॅक्स गेल्ल्या बरी, म्हाका जावचें ना बा, खंडीत जावचें ना, लोन दितना सांगनात गाय गुड्डयता म्हूण सांगून, व्हडले हाल करता ते म्हूण सांगतात बँकागर, आनी 25 बैलांक सायन घालतात, फाल्यां जागो पुरो भितर काल्या सायन घाल्या म्हूण आमकां गोत्ता गी, आमी लोणाची गाय म्हूण येची, लोणाची गाय आतां दाखयता न्ही गी, दूद काडूंक तूं सोडिना, खोटो खोटो घालता, असो न्ही, आनी हांव कांय उलयना, कोण्णी लोन काडूं वचनाका, गायचें एक लोन नाका, काराक बसता जाल्यार काडा, गायचें एक लोन काडूं वचनाका, ताच्या काणाक एक व्हडलें 8 किल्यांचें मारून दितात, काल्याक लोन दिलां सांगूंक, गाय सगळो वाडो भोंवता हाच्या काणाचें काण घेवन, मागीर थंय सगळो संवसार म्हज्या कडेन विचारता, जिल्ली बाय तुवें लोन काडलां गी, जिल्ली बाय तुवें लोन काडलां गी, कितें हांवें लोन काडचें न्हय, तुज्या गाय पडलें 8 किल्यांचें घालां काणांक, तांकां सगळ्यांक कळटा, देखून नाका बा म्हाका ते हळशीक, हांव ताच्या न्ही एक बरीशी कांय 4 टायरांची गाडी घालून गेल्यार ना गे, बरें करून येता, ह्या गायचो सावास नाका म्हाका, पुरो आबा पुरो, ह्या गायचो सावास पुरो, हे गाय वेगळी त्या बँकाक तूं वच हांगा तावन.